हो टी शर्ट जो तुमकां दिसता तो कदाचित म्हजेच कडेन एकल्या कडेन आसतलो, कित्याक हांव प्लॅनेटरी सोसायटी USA पासाडेना ह्या संस्थेचो मेंबर आसा. हो टी शर्ट आनी कोणाच कडेन दिसना तुमकां गोंयांत. आनी तो मेंबर म्हणून ते टी शर्ट जगभरांतले तांचे जे लाखावयर मेंबर आसात तांकां धाडटात. आनी आमचें काम आसा ते सगळे स्पेस एक्सप्लोरेशन, प्लॅनेटरी एक्सप्लोरेशन, वेगवेगळे मिशन्सच्यो वेगवेगळ्या राष्ट्राच्यो ज्यो धाडटात वेगवेगळ्या कारणां खातीर, सुर्याचो अभ्यास करपाक. आतां युरोपियन स्पेस एजन्सीची एक मोहीम बुध ग्रहा कडेन पाविल्ली आसा. आनी तशीच युरोपा ह्या ग्रहाचेर जंय व्हडलो समुद्र आसा 90 किलोमिटर खोलीचो, थंय एक नासाची मिशन आतां त्या वाटेन चालू आसा. हे सगळे मिशनचो अभ्यास आमची प्लॅनेटरी सोसायटी अमेरिकेची करता आनी हांवूय बी तांकां कॉन्ट्रिब्युशन म्हजें धाडत आसता भारताच्या सगळ्या संशोधना संदर्भान. पूण आतां आमी पयलीं आतां विचार करूंक जाय तो आमच्या गिऱ्याचो, ह्या पृथ्वीचो हो तिसरो ग्रह आसा सौरमालेंतलो. आनी हो 4,56,00,000,000 वर्सां पयलीं तयार जाल्लो हो एक तापिल्लो गुळो लावा रसाचो. तो सुकून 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 निमाणें आमची पृथ्वी तयार जाली. आनी ह्या पृथ्वीचेर 11 फावटी जीव निर्माण जाले, 11 फावटी नश्ट जाले. आनी तातूंतले 5 फावटी पृथ्वीचेर जितले जीव म्हणटा ती जल्माक आयल्यो, जितल्यो जाती, तांची संख्या आशिल्ली 300 कोटी. ताजे 1% म्हणजे आतां 30 लाख जाती सुद्दां शिल्लक नात. आनी खूब जाती सापडटात पूण कमी आसा तांचो रेट आसा तो. म्हणटकीच ह्या ग्रहाचेर आमी कितें सांबाळपाक जाय जाल्यार सगळ्यात पयलें आतां सांबाळपाक जाय ते पिवपाचें उदक. वर्ल्ड वॉटर डे आयलो आनी गेलो. कोणें कितें केलें? 22 मार्चाक वर्ल्ड वॉटर डे आयलो आनी गेलो. हो आतां 1993 पासून वर्ल्ड वॉटर डे मनयता युनायटेड नेशन्स. गोंयान लोकांनी कितें केलें? गोंयान लोकांनी गाडयो भायर काडल्यो, सुणी भायर काडलीं, गोरवां भायर काडलीं आनी धुयलीं. PWD सप्लाय करता, जे सावलीच्यान न्हावपाच्यान बी उदक येता, ट्रीट करून, क्लोरिनेटेड करून, फिल्टर करून, तें उदक इतल्या पयसुल्ल्यान पायपलायनींतल्यान पंपींग करून मागीर ते व्हडल्या टँकांनी मास्टर रिजर्वायरान धाडून मागीर ते आमच्या घरांत पावता. आनी मागीर ते वयर चडयतात लोक टाकयेन बिकेन आनी मेळत तसो ताचो वापर करतात. हांव एका बालदेन म्हणजे 20 लिटरान न्हाता. शॉवर आसलो जरी आमच्या एपार्टमेंटान तरी म्हाका शॉवराची गरज भासना. शॉवराक लागून खूब उदक कितलो वेळ मनीस न्हाता तें कळना आनी कितलें उदक वेस्ट जाता तें कळना. एका मनशाक एक मनशाची बॉडी न्हाणोवपाक इतल्या उदकाची मुळांतच गरज ना की शॉवरा सकयल अर्द वर लोक जे न्हातात तांकां तितली गरज ना. आनी खूब न्हालो म्हणून कितें मनीस लीप जायना. एक मायक्रोबायोलॉजिस्ट म्हणून तुमकां सांगता की साबण वापरात, शॅम्पू वापरात, कितें वापरात. कातीचेर जे आमचे कोरायन फॉर्म बॅक्टेरिया आसता वेगळे तरेचे, ते कातीचेर आसतात बॅक्टेरिया. एक मनशाची काती कितली धुयली पुसली लीप केली तरी ते बॅक्टेरिया कमी जायना, मरनात ते आसतातच. आनी ते बॅक्टेरिया आसता म्हणून आमची कातीय बी केन्ना केन्ना नितळ उरता. आनी जेन्ना तो मनीस एंटीबायोटिक्स बी घेवपाक लागता तेन्ना ते बॅक्टेरिया नश्ट जातात. कित्याक एंटीबायोटिक्स म्हणजे बॅक्टेरिया विरुद्ध जे तयार केल्ली रसायनां आसतात जी आमी पोटांतल्यान घेतात थंडी जातकीच किंवा कितें इन्फेक्शन जातकीच, ताका लागून बरे फायदे जातात की आनी वायटय फायदे जातात. म्हणजे बरे आनी वायट हे दोनूय बॅक्टेरियाचो नाश जाता. आनी तातूंत कातीवेले बॅक्टेरिया जेन्ना मरतात तेन्ना मागीर त्या कातीचेर म्हाका दुसरी फंगस इन्फेक्शनां जाल्ली मेळटात. हें सांगपाचो इतलोय उद्देश की आतां रिजर्वायर जे आसात आमचे, जे वेगवेगळे सावली आसा, अंजुणा आसा, शापोली आसा, आमठाणे आसा, मागीर ह्या सगळ्या आनी तियारी महाराष्ट्रान आसा तरी ते उदक कालव्यांतल्यान हांगा गोंयान येता आनी ते उदक पिवपा खातीर वापरतात. हे आमचे सगळे रिजर्वायर पंचवाडी बी सगळे आसात, चापोली, आमठाणे, अंजुणे आनी सावली बी. तांची लेवल सामकी कमी कमी जायत आसा. लोकांक कल्पनाय नासत. लोक आतां फक्त एक अमूक इतले वरां आमकां उदकाचो सप्लाय जावचो म्हणून लोक आतां खूब म्हणजे आतां हें करतात, म्हणजे वेगवेगळी आंदोलनां करतात आनी लोक संतुश्ट नात. 24 वरां तर आमकां जावचोच ना नळाच्या उदकाचो सप्लाय. आनी इतल्या उदकाची खरें म्हणजे गरजय ना. आतां लोकांनी सगळ्यांनी एपार्टमेंटाचेर प्रायवेट बंगले आनी घरांचेर सुद्दां आतां टाकयो बसयल्यात आनी तातूंत जितलें
पंपिंग करूंक जाता तितलें उदक आतां हावसिंग कॉलनींनी व्हडल्या बी आतां ते वापरतात. आतां प्रश्न इतलोच उरला की आतां हांवें सरकाराक आयजूच आतांच एका वरा पयलीं निवेदन धाडलां. खूब स्टडी करून हाज्या पयलीं बी हांवें 5 वर्सां पयलीं इलेक्शन जावच्या पयलीं सगळ्यांक आव्हान केल्लें की उदकाचो जो तुमी नासाडी करतात ती बंद करात. कित्याक बंद करपाक जाय जाल्यार आमी आतां ना म्हळ्यार 60 ते 80 लाख लिटर उदक दिसाक आमी फक्त गाडयो धुवपाक गोंयांत वापरतात. पावसाचे 4 म्हयने जर सोडले, पावसान कोण पिशेपणां करना गाडी धुवपाची उदक घालून, थोडे करता आसतले. आनी गाडयो म्हणजे व्हेहिकल रजिस्टर आमचे कडेन कितल्याचेर पावल्या. गोंयांत आसा 16 लाख लोक आनी गाडयांची संख्या पावल्या, रजिस्टर्ड व्हेहिकलाची पावल्या संख्या 15 लाखाचेर. तातल्यो खुबश्यो 2 व्हिलर्स आसात. मागीर प्रायवेट गाडयो आसात, म्हणजे कार्स जांकां म्हणटात, ऑटोमोबायल्स त्यो आसात, टेम्पोज आसात, बशी आसात, रिक्षा आसात, मोटरसायकली धरून आनी तरातरांच्यो अश्यो गाडयो आमचे कडेन आसात, बशी प्रायवेट धरून बी. आनी ह्या ट्रक आनी सगळे धरले जाल्यार आमचे कडेन 15 लाखाचेर रजिस्टर्ड व्हेहिकल आसात. आतां विकाक एकूच फावटी जर एका मनशान जर एक स्कूटर, मोटरसायकल, रिक्षा, टेम्पो, ट्रक, गाडी ल्हान व्हड धुवपाचें केलें जाल्यार तुमकां कल्पना आसतली की उदक खंयचे हाडचें पडटलें आनी कितलें लागतलें तें. आनी चडशें करून हें पब्लीक वॉटर सप्लायांतलेंच उदक आसता. हें उदक कितलें वापरचें हाचेर बंधन ना. हांवें म्हापशांत तर आमच्या घरा मुखार आतां वरां आतां गाडयो उब्यो करून रस्त्यार धुयता आसतना पळयलें आनी कितलेशेच उदक हे रस्त्यार फुकट गेल्लें पळयलां चकचकीत गाडी करपा खातीर. हे कितल्या पयसुल्ल्यान उदक येता, ताजेर कितलो खर्च जाता, ताजेर सरकार कितली सबसिडी दिता, हाजो हिशेबूच ना. म्हणटकीच हें उदक आतां लोक जे पिवपाक ग्रामीण भागांत 70 खेड्यांनी आमच्या गांवांनी आमच्या पिवपाचें उदक मेळना. कोरगांव सारक्या भागांत, पाडी सारक्या भागांत, बारशे सारक्या भागांत, गांवडोंगरीन तर हाल जातात. लोक उदकाचे रेंवेन वचून थंय फोंडकुलां मारून कट्ट्यांनी लोक आतां उदक, गरीब लोक आसात ते आमचे आदिवासी भाव जे आसात ते, भयणां जी आसात ती, आवयो जी आसात ती, कट्ट्यांनी उदक गोळा आतां हें करता आसतना आनी ते मागीर तोपांनी आनी हातूंत तपेल्यांनी आनी घागरान आमचे हातूंत घागरींनी कोळशांनी बी भरिल्ले दिसता. ते पळोवन वायट दिसता. आनी कितलींच वर्सां हांव सरकाराक ते गावणे धरण जे बरें सुंदर पैकी बांदलां ते उदकाचो सप्लाय करपाक थंय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक फाटल्यान लागला. पण जमनीचो हो इश्यू आसा, जमनीचो तो इश्यू आसा, हो जमीन दिना, तो जमीन दिना म्हणून PWDक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालूंक जायना म्हणून जवळ जवळ आतां 15 वर्सां तो धरण प्रकल्प आतां बांदून तयार जावनी गावणेचो येदो व्हडलो त्या काणकोण तालुक्यांतलो तस्सो पडून आसा. आनी हाका नियोजनाची सामकी म्हणजे कल्पना शुन्यता अशा तरेचे दळिद्र म्हणटा तशें ते दिसता आमकां. सगळे मंत्री एकमेका कडेन फक्त हें दाखयता, बोट दाखयता की हें हाणें करपाचें, तें ताणें करपाचें. अजून पायपलायन घालूंक ना. लोकांच्या घरांत आतां गांवडोंगरी, खोतीगांव सगळ्याक आतां काणकोणांत ज्या भागाक हे आसा गावणे धरणाचो आतां सप्लाय दिवपाक जाय आशिल्लो तो आतां 8-10 वर्सां लोक फक्त ते उदकाच्या रिजर्वायरा कडेन पळयत आसा. दुसऱ्या वाटेन आमकां दिसता सिटीनी व्हडलो प्रेशर लावन आतां व्हेहिकल वॉशिंग स्टेशन थंय हाजेर व्हरून त्या गाडयो धुवपाच्या हाजेर व्हरून लोक गाडयो चडयतात आनी बरें प्रेशर वॉशिंग करतात. पूण तांकां कल्पना नासता बाबा ही उदक लोकांक पयलीं पिवपाक जाय म्हणून, मागीर गाडयो धुवपाक म्हणून. आजूच हांवें परते एक फावट वॉटर रिसोर्स सप्लाय मिनिस्टर जो आसा आनी वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर आनी आमचे सांगेचे मानाधिक जलपुरवठा मंत्री जे आसा, उदक पुरवण खात्याचे मंत्री आहात, तांकां लेखी डिटेल निवेदन धाडून तांकां सांगलां आनी मागणी केल्या की गोंयांत आतां दिसाक आतां 6 ते 8 कोटी लिटर उदक फक्त गाडयो आनी गोरवां धुवपाक आनी स्विमींग पूल फील करपा खातीर अशें चडच उदक 6 ते 8 कोटी फक्त आतां गाडयो धुवपाक दिसाक वापरतात. आनी त्या भायर गोरवां धुवपाक आनी सुणी धुवपाक आनी कोंबड्यो कितें म्हणून ना आतां लोक आतां धुवपा खातीर. लॉन आतां लॉनांक कित्याक उदक घालपाचें आतां इतल्या उंची लॉनांक कित्याक उदक घालपाचें म्हाका कांयच कळना. इतलें उदक घालपाची गरज कितें आहा 2 म्हयने. तुमी मागीर तें बांयचें उदक घालत नाजाल्यार टँकराचें उदक हाडून घालत. आनी स्विमींग पुलाक आतां लोकांक पिवपाक उदक ना आनी स्विमींग पूल पडते PWDचें उदक वापरून, नळाचें उदक वापरून तुमी फील करपाचें आनी तातूंत बुचकळ्यो मारपाच्यो. म्हणटकीच हे सगळें उदकाचो वेस्ट जो जाता ह्या फुडल्या 2 म्हयन्यांत कठीण काळ आसा. हांव तुमकां शिटकावणी दिता. खूब उदकाचे खूब हाल जावपाचे आसात. कित्याक हीट वेव सुरू जाल्ली आसा. धरणांतलो सगळ्या रिजर्वायरांतलो उदकाचो सांठो आहा तो कमी जाल्लो आसा, कमी जायत वतलो. आनी मागीर लोक हांगा थंय धांवपळ करतले, आंदोलनां करतले. पूण कोणूच आंदोलन करप्यांतलो कोणूच येवन सांगचो ना की उदकाची नासाडी आमी थांबोवया. हांव म्हजी गाडी धुवचो ना अशें सगळें सोपूत घेवपाचो ना. पावस येता सर हांव म्हजी गाडी धुवचो ना, पुसतलो, स्लीप करतलो किंवा PWDच्या उदकान तरी धुवचो ना. जें उदक क्लोरीन घालून येता
आनी ट्रीट करून येता उदक तें वापरून हांव गाडयो धुवचो ना, स्कुटरी धुवचो ना, मोटरसायकली धुवचो ना, टेम्पो धुवचो ना, रिक्षा धुवचो ना. पावसान हांव ती मागीर धुयतलो पावस पडटकीच अशें कोणूच सांगचो ना. लोक पिवपाचें उदक मागपाक येता पूण उदकाची नासाडी टळची म्हणून खंय आंदोलन मोर्चा आनी मेणवातीच्यो रातच्यो तुमी प्रोसेशनां पुरसांवां काडल्यात अशें म्हाका दिसूंक ना. एकूय NGO ह्या विशयार उलयना, एकूय एक्टिविस्ट हाजेर अजिबात म्हणजे तोंड उगडना आनी कोणूच कबूल करना. हांवूय म्हजी गाडी धुयतां, हांवूय म्हजी स्कुटर धुयतां, मोटरसायकल धुयतां, टेम्पो धुयतां, ट्रक धुयतां. अरे बाबा तुमी धुयता तें बरें आसा पूण लोकांक पिवपाक उदक ना मरे, ताजें कितें तें पयलीं चिंतात मरे. म्हणूनच आज हांवें सरकाराक सांगलां की 1 एप्रील ते 31 मे पर्यंत ह्या सगळ्या गाडयो धुवपाचेर, ट्रक धुवपाचेर, टेम्पो धुवपाचेर, बशी धुवपाचेर बंदी घालात, गोरवां धुवपाचेर बंदी घालात. स्विमींग पुलान आतां हें प्रायवेट जावं कोणाचे व्हडले व्हडले हॉटेलाचे बी आसात, सरकारी उदक पब्लीक वॉटर सप्लाय वापरून तांणी ते स्विमींग पूल फील करपाचे नात. लॉन्स जे आसात ताका उदक घालपाक बंदी घालात सरकाराची, सरकारी उदक जे सप्लाय आसा तो. आनी त्याच बरोबर हांवें हेंय मागलां, ह्या दोनूय मंत्र्यांक हांवें डिटेल मेमोरंडम धाडिल्लो आसा, एक नोट धाडिल्लो आसा आनी तांकां सांगलां की ऑर्डर काडात आनी 1 एप्रील ते 31 मे मेरेन ही उदकाची नासाडी आसा ती बंद करात, नाजाल्यार लोकांचे भयंकर हाल जावपाचे आसा. सगळे कडेन लोक आतां आयदनां घेवन रस्त्यार मोर्चा काडटना दिसतले तुमकां. थोडे दीस रावात. खंयच्यान हाडटले सरकार उदक आतां हें? उदकांतले रिजर्वायर आनी प्रेशरूच कमी जालो जाल्यार सरकार करतलें कितें? लोकांनी खंय वचपाची? पयलींच आतां गॅस पुरवठो आमचे रांदपाचे सिलिंडर आसात तांकां लागून लोकांना एक भयंकर आतां खवदळ माजला. लोक सामके अपसेट जाल्यात. जेवण कशें करतले तांकां कोणाक कल्पना ना. आतां फुगांव गेले, स्टोव गेले, इंडक्शन आतां हें तुमकां इंडक्शन टॉप हाडले सुद्दां आतां कुक टॉप म्हणटा ते तरी सुद्दां ताका खूब इलेक्ट्रिसिटी लागता. मागीर इलेक्ट्रिसिटीक लागून प्रॉब्लेम जातले. लायट येता वता. आतां सुद्दां हांव हें रेकॉर्ड करता आसतना 3 फावटी म्हापशान ह्याच आतां एपार्टमेंटांतली लायट गेली आनी आतां ती परती येतली आनी मागीर म्हाका कल्पना ना केन्ना हें जातली ती. म्हणजे वॉटर सप्लाय, पॉवर सप्लाय, LPG सप्लाय, पेट्रोल सप्लाय, डिझेल सप्लाय, हें सगळें आमी चिंतता आसतना नासाडी कशी टाळपाची हें कित्याक चिंतना? सरकार सप्लाय मॅनेजमेंट करता, व्हडल्यो पायपलायनी घाल, व्हडलीं धरणां बांद, पूण डिमांड मॅनेजमेंट म्हणजे नासाडी कमी करपा खातीर लोक कितें करतात? पंचायत स्तराचेर, नगरपालिका स्तराचेर कितें करतात? NGOज कितें करतात? एक्टिविस्ट कितें करतात? संस्था कितें करतात? हें सगळें पळोवपाची गरज आसा आज. कित्याक आमी उदक निर्माण करूंक शकना हवेंतल्यान. तें तंत्रज्ञान येतलें आनी कांय वर्सांनी. म्हणून हांवें गोवा सरकाराक सरळ सांगलां की तुमी 1 एप्रील ते 31 मे पर्यंत आदेश काडून हे सगळी उदकाची नासाडी जी गाडयो धुवपा खातीर, गोरवां धुवपा खातीर, सुणी धुवपा खातीर, स्विमींग पूल फील करपा खातीर, प्रायवेट लॉन शिकपा खातीर, व्हडली व्हडली उंची मेक्सिकन लॉन ती शिकपा खातीर, आनीक मजा करपाक फावंटन जे यूज करतात, उदकाचे फावंटन्स वेगवेगळ्या लँडस्केपिंगान तुमकां उदकाचे फवारे सोडून जे फावंटन्स तयार करतात त्या फावंटनाचेर बंदी घालात म्हणून पावस येता सर 31 मे पर्यंत तरी. हाका लागून लोकांक शिस्त लागतली, उदकाची नासाडी थांबतली आनी तांकां ख्यास्तूय आसा कोणाची उदक जे माननात तांची कनेक्शनां तोडात म्हणून सांगिल्लें आसा. तर हें जरी अप्रिय अशें दिसलें म्हणजे थोडे म्हणटले आपले सहगाडयो आसात त्यो घाण जाल्यात, ताजेर दुल्ल जालां, हें जालां. अरे तुमी चकचकीत सगळें करतात पूण तुमी उदक निर्माण करूंक शकना. तुमी सरकाराचे सबसिडायज उदक तुमच्यो 6 गाडयो, 5 गाडयो, 4 स्कुटरी, 3 स्कुटरी, 2 टेम्पो, 8 ट्रक हे जर आतां धुवपाक वापरले जाल्यार लोकांनी उदक हाडपाचें खंयच्यान पिवपाक? सगळ्यांचोच प्रेशर कमी जातलो मरे. म्हणटकीच जबाबदारी आमचेरूय आसा. आमी शिस्तीन चलपाक जाय. सद्या वॉर लायक सिच्युएशन आसा जगभर आनी उदकाची परिस्थिती आतां तुमकां याद जातलो वो व्हिडिओ सांबाळून दवरात. म्हयनोभर 2 म्हयने सांबाळून दवरात. पावस येतासर सांबाळून दवरात. कित्याक हीट वेव इतली प्रखर आसपाची आसा की रस्त्यार वचपाक जावचें ना आतां. फुडल्या विकान आतां रस्त्यार गेल्या बरोबर घुंवळ येतली लोकांक. इतलें आतां ताप वाडपाची आसा. 35 ते 40 भितर टेम्परेचर फुडल्या कांय आठवड्यांनी वचपाचें आसा. लोकांनी खूब खबरदारी घेवपाची गरज आसा. ताज्याच बरोबर सगळे आतां जांचे कडेन स्कुटर आसा, मोटरसायकली आसा, टेम्पो आसा, बशी आसा, ट्रक आसा, आपल्यो गाडयो आसात ल्हान व्हड, तांणीय बी जबाबदारी तांची आसा की तांणी ह्यो गाडयो धुवपाच्यो ना पावस येतासर. म्हणजे सरकारी उदक वापरून, PWCचें उदक वापरून, नळांतल्यान जें उदक येता तें टाकयेचे वयर सांठयल्लें उदक वापरून तुमी पंप लावन, तुमी हें लावन, पायप लावन ही गाडयो धुवपाच्यो ना. बंद करपाचें तें. आनी हें उदक आतां जें आमचें हें आमी सांबाळून दवरतले, वाचतले जें उदक वेस्ट आसा तो, ताका लागून चडांत चड लोकांक चडांत चड वेळ आमकां
एप्रील आनी मे म्हयन्या भितर हें उदक दिवंक मेळटलें. विचार करात तुमी. दिसाक 6 ते 8 कोटी लिटर उदक आमचे व्हेकल ओनर 15 लाख, 15 लाखांतले सगळ्यांचो हिशोब करूंक ना, 10 लाख आमी गाडयो धुयतात असो हिशेब केल्लो आसा आठवड्याच्या आठवड्याक. आनी आठवड्याच्या एका सप्तकाक एक फावटी शेनवारा आयतारा सुटयेच्या दिसा गोंयकार आहा तो गाडी धुयता आसतलो, स्कुटर, टेम्पो, बस, कितें आसूं ताजें जें आसा तें, असो हिशेब केलो सदांच्या हिशेबान. पूण जेन्ना सदांच्या हिशेबान वर्साक जें उदक लागता ते 365 डिवायड करतकीच म्हाका मेळ्ळें की 6 ते 8 कोटी लिटर इतलें उदक गोंयकार आसात ते फक्त गाडयो धुवपा खातीर वेस्ट करतात. कोणें सांगचें की आपूण इतलें लिटर उदक वापरना म्हणून. कोणेंय सांगचें की आपली गाडी धुवपा खातीर, सायकल धुवपा खातीर, मोटर धुवपा खातीर, ट्रक धुवपा खातीर, टेम्पो धुवपा खातीर, रिक्षा धुवपा खातीर, टॅक्सी धुवपा खातीर, बशी धुवपा खातीर, मिनी बशी धुवपा खातीर आपूण वापरना हें सांगचें आनी कितलें लिटरय सांगचें. आनी ताणें सांगचें की ना, हांगा सगळ्याक भरपूर लोकांक पिवपाक उदक आसा म्हणून हांव हें सरकारी उदक वापरून म्हजी गाडी, म्हजो टेम्पो, ट्रक बी कितें आसा ती धुयता. हें बेजबाबदार. कित्याक गाडी धुवप हें निमाणें, पयलीं आमकां पिवपाक, रांदपाक आनी मेळ्ळेंच जाल्यार उदक न्हांवपाक तरी जाय मरे उदक. तें तुमी सांबाळपाचेंच ना. तुमची कसलीच जबाबदारी एक भारतीय नागरीक, एक गोंयचो नागरीक म्हणून कसलीच जबाबदारी ना. अशीच उदकाची वाट लायत रावपाची आनी तें घाण उदक रस्त्यार सोडपाचें, तें गटारान सोडपाचें, तें मागीर तें ऑयल, ग्रीस, पेट्रोलियम, पेंट बी सगळें आशिल्लें, हेवी मेटल्स आशिल्लें उदक निमाणें खंय वता, ताजी ट्रिटमेंट कोणें करपाची. आनी ते व्हाळ आमचे आसात ते सगळे तुमकां आतां गांवांनी जे व्हाळ आसात ते पिड्ड्यार जाता. त्यो गाडयो धुवन ट्रक धुवन टेम्पो धुवन बशी धुवन ताजी जबाबदारी कोणें घेवपाची. आनी ते लीप करपा खातीर आनीक कोट्यांनी रुपया खर्च करपाचो. इतली बेजबाबदार आतां आमचे कडेन गोंयांत संस्कृती निर्माण जाली आनी ती आमी सहन करपाची, वगीच रावपाचे. ह्या विशयाचो तज्ञ एक हांव. हो विशय शिकयला आमी, वर्सांनी वर्सां शिकयला हो विशय आमी. खूब संशोधनय केल्लें आसा. मास्टर प्लॅन हांवें केल्लो आसा. हांव मेंबर आशिल्लो मांडवी जुवारीचो मास्टर प्लॅन करपाक 2051 वर्सा पर्यंत. सरकाराच्या समित्याचेर काम करून आयिल्ले तज्ञ आमी, सायंटिस्ट आमी. आमच्या सायंटिस्टांच्या, एक्सपर्टांचे तरी आयकात. म्हज्या सारको सायंटिस्ट जर 20 लिटरान न्हाता, 20 लिटर एका बालदेन म्हजे दिसाक एक फावटीच न्हाण जाता, जाल्यार बाकीच्यांक कितें प्रॉब्लेम आसा. आनी उदकय खूब वाचयतात आमी, रिसायकल करतात आमी. किचनाचो वेस्ट वॉटर आहा तें रिसायकल करून आमी तें हाका झाडांक बिडांक वापरतात आमी, भायर उडयनात तें उदक काडून अशेंच. म्हणजे लोकांनी विचार करूंक जाय की आतां उदक कितलें वाचोवपाचें ते फुडले 2 म्हयन्यान. आनी सरकारान जेन्ना ही नोटिफिकेशन नोटीस काडटले तेन्ना ताळयो मारून लोकांनी तांकां ताजें स्वागत करपाक जाय. NGOनी, एक्टिविस्टांनी, राजकीय पक्षांनी ताजें स्वागत करपाक जाय. उगीच बोवाळ घालूंक जायना. ना लोकांक गाडये धुवपाक जाय, तुमी तांकां हॅरेस करता. ना लोकांक गोरवां धुवपाक जाय, सुणी धुवपाक जाय, तुमी तांकां हॅरेस करता. ना लोकांक स्विमींग पुलान वचून बरे बुडस्कोळ्यो मारपाक जाय, न्हांवपाक जाय, तुमी तांकां हॅरेस करता. ना लॉन्स लोकांचे नाल्यार करपतले, ते मागीर मरतले, तुमी तांकां हॅरेस करता. आनी फावंटन कोण बरें लावन मजा पळयतात, जे उदकाचे फावंटन तयार करतात प्रेशर घालून, तेय म्हणटले आमकां मजा पळोवपाची, सरकारान बॅन घाली. तशें जावपाक जायना. ही विकृती जातली संस्कृतीनी. म्हणून उदकाची जर जबाबदार संस्कृती आमी तयार करतले, सगळ्या नागरिकांचो, NGOचो, एक्टिविस्टचो, पॉलिटिकल पार्टींचो, शिक्षकांचो, विद्यार्थ्यांचो, संस्थांचो, देवस्थान समित्यांचो, चर्च पॅरिशांचो, सगळ्या धर्माचो लोकांचो, गांवांत, शारांत, सगळ्याक पेडणे पासून काणकोण मेरेन, मुरगांव पासून मोल्या मेरेन तुमकां उलो मारता की उदक वाचयात, उदक वाचयात, उदकाचो एक थेंबो वाचयात, उदकाची नासाडी टाळात. आनी सगळ्या लोकांक जाता तितले दीस, जाता तितलो वेळ उदक पावतलें, पिवपाचें उदक मेळटलें, अशी एक सरकाराक तयारी करूंक मेळची म्हणून तुमी हातभार लायात. मंत्री आतां हांवें धाडिल्ल्या निवेदनाक दोनूय सुभाष शिरोडकर आनी आमचे मानाधिक सुभाष फळदेसाय प्रतिसाद दितले काय ना, मुख्यमंत्री प्रतिसाद दितलो काय ना, ताकाय धाडलां हांवें निवेदन. खुबशे मंत्री आनी आमदाराकय धाडलां निवेदन की तांणी प्रेशर घालचो सरकाराचेर आनी 1 एप्रील ते 31 मे पर्यंत बंदी घालची उदकाच्या नासाडीचेर म्हणून. कितलो प्रतिसाद मेळटलो म्हाका खबर ना, पूण तुमी तरी तुमच्या घरा पासून उदकाची टंचाई म्हणजे कमी जावची म्हणून उदकाची बचत करात, जाता तितलें उदक वापरपाचें कमी करात, पियात भरपूर 2 ते 3 लिटर बरें उदक दिसाक पियात ह्या फुडल्या 2 म्हयन्यान. भुरग्यांनी बी उदक पिवपाक जाय ती जतनाय घेयात. भुरगीं केन्ना केन्ना दिल्या शिवाय पिनात म्हणून तांकां उदक परते तुमी दीत रावात. जाणट्या मनशांक उदक दीत रावात. 2 ते 3 लिटर उदक पिवपाकूच जाय. आतां इतली ताप पडपाची आसा
पूण सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे जे PWचें उदक आतां आमठाणे धरणांतल्यान येता, तिळारीच्यान पंप करून येता, कालव्यांतल्यान येता, साळ हातूंतल्यान येता, अस्नोडा येता आनी अस्नोड्याच्यान ते आमठाणे बी सगळ्याक तरी सर्क्युलेट जाता. म्हापसा उत्तर गोंयांत, साळावलीच्यान दक्षिण गोंयांत मुरगांव पर्यंत पावता, चापोलीच्यान पावता, पंचवाडीच्यान पावता. हे सगळे उदकाचे आतां जे रिजर्वायर आसात ते आतां इल्लो इल्लो तांचो आतां जो लेवल आहा तो डावन डावन कमी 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 जायत चल्ला आनी फुडल्या 15 दिसांनी भयंकर संकट येतलें आनी टँकर कल्चर आमकां दिसतलें की वता वता थंय आतां लोक उदकाचे टँकर आतां मागयतले आनी मागीर त्या टँकराचो बिझनेस भयंकर वाडपाचो आसा. बांयोय बी खोल खोल वतल्यो, बांयांतली उदकाची पातळी सकयल वतली आनी मागीर एक गंभीर प्रश्न उदकाची समस्या गोंयांत जाल्ली दिसतली इतलो पावस पडूनय बी. म्हणटकीच आतां प्रस्न आसा की जबाबदारीन लोकांनी वागपाची आनी सरकारा कडेन सहकार्य करपाची आनी सरकारान हांवें निवेदन दिलां तें स्विकारून शास्त्रीय पद्दतीन माहिती दिल्या ती स्विकारून सध्या रिजर्वायरची लेवल कितली आहा तें पळोवन 1 एप्रील ते 31 मे पर्यंत उदकाच्या नासाडीचेर बंदी घालपाक जाय. तुमी तशी मागणी केली जाल्यार सगळेच आतां जे आमचे प्रश्न आसात उदकाचे फुडल्या आतां 2 म्हयने येवपाचे आहा ते सामकें नश्ट जावचें ना, पूण कमी तरी जावपाक मदत जातली. आनी म्हाका आतां घरान आतां उदक नळाचें येता कित्याक वयर टाकी आसा व्हडली, म्हाका प्रॉब्लेम ना. हांव आतां न्हांवन वतकलेक तुवालो बांदून बसलां आतां तुमच्या मुखार केस सुकोवपाक, तुमी पळयलां आसतलें, आनी वयर फॅन लावन. पूण म्हाका खरेंच वायट दिसता ते गांवडोंगरी, पाडी, कोरगांव खुबश्या गांवांनी लोकांचे भयंकर हाल जाता. आमकां घरान इतलें उदक मेळटा तें तांकां बाबड्यांक मेळच ना उदक. पिवपाचें उदक मेळना, कपडे आनी हें धुवपाक उदक मेळना, न्हांवपाक उदक मेळना. वायट दिसता खूब. आमकां ही लग्जरी कशी दिसता आतां म्हापशान म्हाका उदक येता ताजी आनी आमी तें सांबाळून वापरता, सगळेच वापरता अशें ना. म्हणटकीच लोकांक म्हजें एक आव्हान आसा की तुमी उदकाची नासाडी टाळपा खातीर सरकारान कितेंय येवजण जर करीत 1 एप्रील ते 31 मे मेरेन ताका समर्थन करचें, सपोर्ट दिवचो, स्वागत करचें आनी आमी शिस्तीन वागल्यारच आमी सुखी रावतले, बरे उरतले, निरोगी उरतले आनीक बी आमच्या भुरग्यांकय बी बरो नितळ असो फुडार दिवपाक पावतले. हें सगळें करपाचें तें आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या खातीर न्ही. म्हणटकीच आमी फुडल्या पिळग्यांचोय विचार करचो आयजूच, तांकांय शिस्त लावची की बाबा उदकाची नासाडी करपाची ना, जाता तितलेंच उदक वापर, हांगा तशें उदकाची ना, उदक खूब प्रेशस आसा, तें आनीक नवें आमकां निर्माण करचें ना. हाजे फुडें क्लायमेट चेंज जातलें, पावस कमी जातलो, हें सांगत रावपाक जाय. म्हणजे नव्या पिळगेकय आमी फुडल्या आतां आव्हानांक आसा त्या संकटांक तोंड दिवपाची तयारी करपा खातीर तांकां शिक्षण दिवपाची गरज आसा. हें आव्हान हांव सायंटिस्ट म्हणून डॉक्टर नंदकुमार कामत तुमकां करतां. हें हांवें खूब म्हज्या वाचनाचेर, अनुभवाचेर, संशोधनाचेर हांवें जें शिकयलां ताचेर, वेगवेगळ्या सरकारी समित्याचेर काम केल्ल्याच्या अनुभवाचेर आदारीत हें जें तुमकां आव्हान केल्लें आसा तें व्हायरल करात. कोंकणी जे बरी जाणात, आयकतात, तांकां हे व्हिडिओ समजतात, तांच्या पर्यंत गोंया भायर आनी देशा भायर हें पावयात आनी व्हायरल करून लोकांक हो संदेश वचुनी, तांणी तो आयकुनी आनी तांकां प्रेरणा मेळूं की आमी उदकाची बचत करपाक जाय, उदकाची नासाडी आमी टाळपाक जाय. धन्यवाद.